ही रॅली जाली जमनी संदर्भात आणि त्या वेळार सादारण म्हाका दिसता 7 ते 8 हजार लोक सत्तरीचे ते रॅलीक आसले आणि ते रॅलीक म्हणटा ते आमी 4 ठराव घेतले सगळ्या सत्तरीच्या लोकांनी. ठराव पयलो कितें आसलो तर आमची जी गांवठाण एरियेत म्हणजे जे आमचे पारंपरीक गांव आमी वसयल्या आणि थंय जी घरां आसा, गांवठाणान जी घरां आसा ती सरकारी नांव लागलेलें आसा, ही जमीन म्हणटा ती आमची सगळी आमच्या नांवार जावंक जाय, घरां आमच्या नांवार जाय असो आमी ठराव मांडलो. दुसरो ठराव म्हटल्यार आमी जी जमीन रेव्हेन्यू जमीन म्हणटा, सरकारी जमीन म्हणटा, सरकार आपली जमीन म्हणटा, सरकाराचें नांव लागलां, पूण ही जमीन म्हणटा ती आमी आमच्या जाणट्या पयलींच्यान कसयता, आतां कसयना. आणि थंय म्हणटा ते आमी कल्टिवेशन केल्लें आसा, ते आमचे पोड आसा आणि ही जमीन म्हणटा ती ती आमकां मालकी मेळोंक जाय असोय आमी ठराव थंय मांडलो. तिसरो ठराव आसलो जी जो जागो फॉरेस्टान पडटा, अभयारण्यान पडटा, ह्या जाग्यार आमच्यो खुबश्यो काजी आसात आणि फॉरेस्ट अभयारण्याची बाउंड्री म्हणटा ती आमच्या गांवांक तेंकोन आसा. आता ह्यो ज्यो जमनी आसा त्योय बी आमच्या नांवार मालकीच्या रुपान मेळोंक जाय असो आमचो हो ठराव आसलो. आणि चवथो ठराव तेतून मोजकेच गांव येता, सालेली सारको गांव येता, सावड्ड्या सारको गांव येता, म्हणजे मोकाशे मोकाशे जे आसा तेतुली जमीन म्हणटा ती आमचे शेतकरी कसयता, आमचे भाव कसयता, ती जमीन तांकां म्हणटा ती मालकी रुपच्या रुपान मेळोंक जाय असो आमचो ठराव आसलो. आणि हे निवेदन आमी सगळ्या सत्तरीच्या लोकांनी आमी सरकाराक दिल्ले, पूण सरकारान आयज पर्यंत तेचो विचार करूंक ना. आमी जेन्ना दिल्लीक सराक मेळपाक गेले तेन्ना जमनीचो विशय येयलो आणि सराक सांगले की आमचो सत्तरीत म्हणटा तो मूलभूत प्रश्न म्हणल्यार जमनीचो प्रश्न आसा. तेन्ना सरान आपणे टायम शेड्यूल काडून आयज हांगा येयल्ले आसा आणि कोणाचे जर प्रश्न आसतले जमनीच्या संदर्भात ते त्यांच्या कडेन मांडचे अशें हांव मागता आणि म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. धन्यवाद. Thank you sir. आतां हांव राहुल मामरे सर जे आमचे गोंयचे कन्वेयर आसा तांकां मागता की तांचे दोन उतरां. मानचेर बसलेले दिल्लीचे मुखेलमंत्री आनी आम आदमी पार्टीचे फुडारी श्री अरविंद केजरीवालजी, बाकीचे मानेस्त माचयेर बशिल्ले, हांगा तुमी जमिल्ले सगळे मावसे गांवचे ग्रामस्थ, पयलीं म्हणल्यार गांवदेवीक नमन करून हांगा मी जे आयल्या तुमकां मुद्दाम मेळपाक आयल्या. कसली भाशणां करपाक येवना, ते सांगपाक येवना, फक्त तुमच्या कडल्यान आयकपाक आयल्या. तुमची दिवाळी कशी जाली? आतां व्हडली दिवाळीची वाट पळयता. हांगा खुबशे इश्यू आसा, एडवोकेट गांवकारान मांडले, पण आमकां तुमचे कडल्यान आयकपाक जाय. अरविंदजी मुद्दाम हांगा आयल्या तुमचे कडल्यान आयकपाक तुमचे कितें इश्यू आसा ते. बाकीचे नेते आयले, बाकीच्या पक्षांतले तुमी इतलीं वर्सां पळयलें, काँग्रेस जावं बीजेपी आयले, भाशण करून गेले, कसलो तोडगो काडलो, कसलो तोडगो काडलो ना. हाज्या पयलीं आमी दुसऱ्या गांवांत गेले, ते ल्हान ल्हान भुरगे तांकां रेंज येनासले मोबायलाचेर, जेन्ना कोवीड आसले, शाळा बंद आसल्यो, त्या भुरग्यांनी सुद्दां सांगलें आमकां शाळेचो प्रॉब्लम जाता म्हणून. ते देखून अरविंदजीन आयकलें आनी ताचो तोडगो तो सुद्दां सांगून दिलो. हांगा तेच खातीर मुद्दाम आयल्या तुमचे कडल्यान आयकपाक, तुमच्या लागीं मागता हात वयर करून तुमचे एक इश्यू आसा, कितेंय उलोवचें दिसता मुद्दाम महिला नगरा करतात, महिलांनी मुद्दाम तुमकां कितें इश्यू आसा तो मांडचो आनी आमी दोन उतरां सोंपयता, कित्याक तुमचें आयकपाक आयला, हांगा भाशण करूंक आमी कोण येवना. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी तुमचे ते इश्यू आसा ते मांडचे अरविंदजी समोर. देव बरें करूं. Thank you sir. आतां कांय म्हाका नांवां येयल्ली आसा, तेंचे प्रश्न आहा, सो तांचे नांव भितर तांणी प्रश्न करचे आनी अरविंदजी सर म्हाका आन्सर करचे. धाडगो महादेव गांवकर, म्हापशी. आमच्या गांवचे जे जमनी जागे ते करता हे आमकां मेळोवन दिवचे. आमी 40 आमदार आहा, पण एकूच फुडें हे सगळे प्रश्न काडलो ना, तो प्रश्न काडून ठराव 50 वर्सां जाली एकट्यान एक सुद्दां आमदाराचो प्रश्न काडून विधानसभेत मांडलो आनी ह्यो जागा आमच्यो त्यो जागा तुमचो हेच्या आमचो हें आसतलें. तुमी जर फुडें निवडून येयले आनी तुमी जर समजा तुमचें सरकार जालें जाल्यार हे सगळे प्रश्न आमकां पयले सोडोवपाक जाय. तशेंच आमचे लोक आहा म्हणजे आमी उमेदी करताले ते सुद्दां आलवारा बंद करताला आमच्या गांवार आसा पण ती सुद्दां गव्हर्मेंट बदलावन घेता ती सुद्दां जागा म्हणजे आमकां मेळोवन दिवपाक जाय. तशें हो एक आमचो प्रश्न आसा. आनी आमचे जे भुरगे तरणाटे आज शिकलेले आहा तेंचेय कामां जावपाक जाय. हे तुमी करतले आनी करतले कित्याक बिल्डींग तुमी तशें केल्लेलें आसा लायटीचें बील पाणी उदक कितें केल्लेलें आहा हें आमकां आयकून हांव खरें मानलेलें आहा आनी ना करतले. नेक्स्ट प्रश्न आसा ते शिवदास सावंत पालीच्यान. मुखार येवचें. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. जेन्ना हांगासर म्हाका उलोवंक दिल्या कारणान हांव आतां सरा कडेन काही प्रश्न मांडटा. जर आमचे आतां मावशीचो गांव आसूं, पालीचो गांव आसूं किंवा दाबे आसूं, झरणे आसूं जावं आनी खंयचो गांव आसूं, हांव पयलीं प्रथम हे ग्रामस्थ असो विचारता की जर हेंचे जमनी हेंच्या नांवार आसा काय आनी हेंचें घर तरी हेंच्या नांवार आसा काय, तर म्हाका दिसता की हांगासर हें उत्तर कोणाक कडेन ना. कित्याक हेंका खबर आसा की आमचें घर सुद्दां आमच्या नांवार ना. जमनी तर सोडून घाला पूण घर सुद्दां नांवार ना. कारण कित्याक आमी घर पट्टी भरता आमकां तुमी समजतात की घर आमच्या नांवार आसा, पूण आज पर्यंत आमचे मालकी हक्क हे जावंक ना. आतां म्हाका दिसता कितल्यान पिढयेन पिढयो जमीन जाल्ली आसता की म्हाका दिसता हांगासर जे आमचे बुजुर्ग बसलेले आहा, जाणटे बसलेले आहा, तेंकां खबर आहा की तेंच्या आयच्या पंजाची जमनी आसा. पूण काही लोकांचे अशे पुर्तुगेज जमनी आहा की पेपर सुद्दां पुर्तुगेज आसा, पूण ती सुद्दां जमनीक मालकी हक्क ना. कारण काय आसा तर हे मालकी हक्क कित्याक दिवंक ना हेचेर सुद्दां विचार करपाक जायो. आनी दुसरें जें आसा की आतां ज्यो काजी म्हणटा ह्यो काजी ज्यो अभयारण्यात पडल्या ह्यो काजी म्हाका दिसता जवळ जवळ 50-60 वर्साच्या पयलींच्यो काजी की त्यो केन्ना आयज्यान केल्यो पंचायत केल्यो ही सुद्दां हेंकां खबर ना. आनी त्यो काजी जेन्ना अभयारण्यात वयता आनी ते तेंचे पोट आसा, ह्या लोकांचें पोट आसा आनी हे लोक तेजे वरसून खाता पिता जेयता. पूण हेजेर जर विचार केलो जायत जाल्यार आमी आतां आमकां दिसता 60-70 वर्सां जालीं तुमी निवडून दितात तेका, निवडून दितात तो तुमी आतां आमच्या गणपत सरान म्हणटलेंच आसा की गेल्या उपरांत तो सांगता तुमच्यो जमनी कोण खाता, हो तेजो प्रश्न आहा. तुमच्यो जमनी कोण खाता? जर शिकलेलो भुरगो गेलो जायत जाल्यार तांकां सांगता तो, अरे तुमी शिरविशेक कित्याक झगडटा, अरे म्हशी घेयात, बोरां घेयात, तुमी तो धंदो करा. अरे म्हाका एक सांग, तेका सुद्दां बँक लोन दिवंक जाय हेजो विचार तुमी केल्लो आसा ना. जर आमकां जर आतां तुमी आतां शेतकरी जर लोनां केले जायत जाल्यार ते पयलीं गव्हर्मेंट जो कोण आसा तेज्या कडली सलेरी हाड म्हणटा, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. कारण कितें ते सॅलरी जे म्हणटा सॅलरी तर आमच्या कडेन ना, सॅलरी तर कोण आमकां दिवंक शकना. हेजो जर आमी विचार केलो जायत जाल्यार हांव म्हणटा की आतां तितून जे आमच्या सॅलरी आहा तेंच्यांनी चडांत चड लक्ष घालपाचें की पयल्या करतो ही बेकारी नश्ट करपाची. बेकारी नश्ट करून जेन्ना ह्यो जमनी त्यो तेंच्यो जमनी मालकी हक्क जाता. आतां आमच्या गणपत सरान म्हटलें की सावाड्याचें नांव घेतलें, कोण आणखी घेतलें घेतलें, तशेंच ठाण्याचें आसता. कारण कितें आहा की हे मोकास्तर आसता, तेंचे जर मालकी हक्क जाता जाल्यार आमचें कित्याक जायना. आतां तुमकां खरो प्रश्न तुमी हेजेर हे करपाक जाय आनी हेजेर विचार करून की हेजो निर्णय तुमी घेवपाचो आनी जो बेकारी नश्ट करपाची आनी हे मालकी हक्क मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करपाचो. इतकें समाज देव बरें करूं. Thank you Shivdas बाब. आता नेक्स्ट प्रश्न येतलो तो गोविंद सावंत कोपाटेचे. गोविंद सावंत. आमचे आमी कितें म्हणटा जमीन आमची आहा ती पळय आलवारा जमीन आनी ते उतारे आसा तशें, पूण आमकां नांवार कांयच जायना. 50 वर्सां पळयता अजून कितेंच करिना. विशेश आतां आमी विशेश प्रतापी राणो आतां 5 फावटी तरी आतां निवडून येयलो आसा, म्हणजे 50 वर्सां जाली आतां निवडून येता जाल्यार आमचें कितें केलें, कितेंच करूंक ना, घर नांवार करूंक ना, जमीन करूंक ना आनी तेजे जमनी सगळ्यो नांवार जाल्ले आसा. आमकां बी आयोग आसा म्हणजे मेन प्रश्न आसा ताचेर जर मुद्दाम चर्चा आमी गरीब काय विचारता जनतेचे जर आयले सगळ्या गांवागांवांनी लोक अवशेष रडटा जमीन नांवार ना, सर्वीस ना आनी बेकारी घेवन भोंवता आनी तो घेवन गाडी घेवन भोंवता आनी आमी तिच्या फाटल्यान भोंवता. तरी आरे म्हणजे की आमकां असो बसोन बसोन पळयतले आमी लोक आमकां लोकांक सगळे बरोवन उरलेले आमी आमची घालेली आमकां 4 दीस कितें म्हणटा की तुमकां कितें हें दिता तें दिता म्हणून आनी इलेक्शन टायम जालें की आमच्या घरा मात्र लादी आनी धांवडावन घालता. आतांच पळयलें आतां पळय गेल्यार जागा घेता नाजाल्यार तो चला म्हणटा घरात घरात ना तुमचें म्हणटा. म्हणजे आतां ताका कितें आपूण कितें व्हडलो जिखला म्हणून समजता तो, पूण म्हाका दिसता की तो थोडे कितें इतली कितें 5 वर्सां फाटली दाखय बरी केली पूण थोडे म्हाका दिसता तो बरो करीत म्हणून म्हाका दिसना. अशें मागीर दोन स्वता सांगता पुरो करता. Thank you sir. उन्होंने एक बात की है, I would like to highlight upon you. वो भी हमारे जो मिनिस्टर है सिटिंग एमएलए वो भी यही के, हम लोग भी यही के, उनका जमीन उनके नाम पे प्रॉपर हुआ है, हमारा नहीं हुआ है अभी तक. Both are living here from hundreds of years. बरो बरो प्रश्न मांडलो. आनी कोणाचे प्रश्न खास करून महिलांचे बी हे जाल्ले आमचे कडेन पयलीं नांवां आयलीं. आनी कोणाचे रँडम क्वेश्चन आसा जावं शिक्षणा बद्दल, आरोग्या बद्दल, कित्या बद्दल कितें दुबाव आसा प्रश्न जाल्यार नक्की विचारता. बायलांनी कोण विचारले जाता प्रश्न. शाळा हांगा कशी, शाळा तुमकां लागीं आसा हांगा स्कूल, स्कूल लागीं आसा, बरें आसा स्कूल. हॉस्पिटल म्हणून वाळपय वयचें पडटा, हांगा कांय ना लागीं. असा हांव आमच्या आई काकी विनंती करता, ताई कितें प्रश्न आसले विचारचो म्हणून. दिल्ली बायलां खातीर खूब काम चल्लां, तिकीट बी ना दिलेली बायलांक बशीची ट्रेनीची, ताच्या बद्दल कितें विचारता जाल्यार विचारूंक शकता तुमी. लायट बील कोणें हाडलां? लायटीचें बील कोणें हाडलां? सरान सांगलें दिसता न्ही. 226 युनिट 500 रुपया बिल. विजा बद्दल 4 घोशणा जाल्ल्यो आसा ऑलरेडी गोंयांत. नंबर 1, 300 युनिट मेरेन बील येतलें पण झिरो आसतलो. 300 युनिटा वयर बिला. सो म्हाका दिसना ह्या गांवान कोणाक 300 युनिटा वयर बील येतलें. एक वेळ चुकोन 4-5 घरां आसूं शकता, बंगले बी आसा जाल्यार, नाल्यार सगळ्यांक बील झिरो येतलें. दुसरी घोशणा, 24 वरां लायट, 24 वरां कंटिन्युअस सप्लाय आसतले. तिसरी म्हटल्यार शेतकरी, आमचे 70 चडशे शेतकरी, शेतकऱ्यांचे जे पंप आसा शेती खातीर तांकां कितले युनिट सुद्दां जाल्यार बील ना, बील झिरो. हे मेन अनाउन्समेंट लायटीच्या क्षेत्रांत तुमची सरांनी ऑलरेडी केल्लें आसा. आतां हांव सरां कडेन मागता तांच्यांनी लोकांक संबोधीत करचें. आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम। हिंदी आती है सबको? और अच्छा, मैं दिल्ली से आया हूं आप लोगों से मिलने के लिए। दिल्ली में आपने सुना है आम आदमी पार्टी की सरकार है, आपको पता है? अच्छा काम कर रही है, ये सुना है? दिल्ली में हमारी पिछले 7 साल से आम आदमी पार्टी की सरकार है। उसके पहले दिल्ली में भी बीजेपी कांग्रेस थी। लोग बहुत परेशान थे बीजेपी कांग्रेस से। एक बार बीजेपी आती थी, एक बार कांग्रेस आती थी, एक बार बीजेपी आती थी, एक बार कांग्रेस आती थी। लोग बीजेपी से नाराज होते थे, फिर कांग्रेस को ले आते थे, फिर कांग्रेस से नाराज होते थे, फिर बीजेपी। ना बीजेपी कुछ काम करती थी, ना कांग्रेस कुछ काम करती थी। जो भी सरकार आती थी, जो भी नेता आता था, वो बेसिकली अपना घर भरता था, करप्शन करता था, खूब पैसा लूटता था और अपने 7 पीढ़ियों के लिए पैसा कमा के जनता के लिए आज तक किसी ने काम नहीं किया। गलत तो नहीं बोल रहे? उसके बाद लोगों ने डिसाइड किया कि नई पार्टी लेके आए इस बार, तो नई पार्टी आम आदमी पार्टी बनी। लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया। पिछले 7 साल के अंदर दिल्ली के अंदर जो काम हुआ है, आम आदमी पार्टी कट्टर ईमानदार पार्टी है। हम एक भी पैसा नहीं खाते, हमारे अकाउंट में पैसा नहीं है, हमारी पार्टी के अकाउंट में पैसा नहीं है, हम एक भी पैसा नहीं खाते। इसीलिए आज दिल्ली के अंदर इतने शानदार स्कूल बन गए हैं, बच्चों के स्कूल, सरकारी स्कूल। हम लोगों ने पिछले 5 पहले दिल्ली में जो सरकारी स्कूल थे, गवर्नमेंट स्कूल थे, यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल है कैसा है? अच्छा है गवर्नमेंट स्कूल की खराब है? खराब है, बहुत खराब है। पहले दिल्ली में भी गवर्नमेंट स्कूल बहुत खराब थे, टीचर्स नहीं थे, टीचर्स आते नहीं थे, सारे स्कूल टूटे पड़े थे, बच्चे आते नहीं थे, बच्चे अपना नाम कटा लेते थे। बहुत बुरा हाल था सरकारी स्कूलों का। हमने स्कूल इतने शानदार कर दिए, इतने अच्छे कर दिए कि अब प्राइवेट स्कूल से लोग अपने बच्चों को निकाल निकाल के सरकारी स्कूल में भर्ती करा रहे हैं। इतने शानदार स्कूल हैं और इतने अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं सरकारी स्कूलों में। आप लोग चाहते हो ना आपके बच्चों की पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए? बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, नहीं चाहते हो? बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तभी तो बड़े होके अच्छे बनेंगे। सब लोग, हर माँ बाप चाहता है कि मेरा बच्चा बड़ा होके बड़ा आदमी बने, चाहता है कि नहीं चाहता है? गरीब आदमी भी, गरीब आदमी को भी लगता है कि अगर मेरे पास थोड़ा सा पैसा है तो मैं उसको अच्छे स्कूल में पढ़ाना चाहिए। अब दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों के अंदर पढ़ाई अच्छी हो गई। गोवा के अंदर भी हर गांव के अंदर अच्छा गवर्नमेंट स्कूल खुलवाएंगे, जैसे दिल्ली के अंदर खुलवाया। दिल्ली के अंदर करके दिखाया, मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा, दिल्ली में करके दिखाया, करके आया हूं मैं यहाँ पे, दिल्ली में करके यहाँ पे आया। तो दिल्ली में करके दिखाया, गोवा के अंदर भी हर गांव के अंदर एक एक स्कूल खुलवाएंगे, आपके बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा देंगे। दिल्ली में हमने हर मोहल्ले में एक क्लिनिक खोला है, मोहल्ला क्लिनिक। किसी ने सुना मोहल्ला क्लिनिक के बारे में? सुना? मोहल्ला क्लिनिक खोला है, उसमें सारी दवाइयां फ्री, सारे डॉक्टर फ्री, हर गांव के अंदर और हर मोहल्ले के अंदर खोल दिया। यहाँ पे मुझे बताया गया कि अगर आप बीमार हो जाओ तो आपको वालपोई तक जाना पड़ता है। हर गांव के अंदर, गोवा के अंदर भी हर गांव के अंदर एक क्लिनिक खोलेंगे, उसमें सारी दवाइयां फ्री मिलेंगी और सारे टेस्ट फ्री, सारे डॉक्टर फ्री। दिल्ली में हमने किया कि जो अगर आपको कोई बड़ी बीमारी हो जाए, कैंसर हो जाए, हार्ट की बीमारी हो जाए, कोई और बड़ी बीमारी हो जाए, तो हमें अपनी जमीन बेचनी पड़ती है, कई लाख रुपए का खर्चा आता है, गरीब आदमी तो मर जाता है। अब हमने दिल्ली में कर दिया कि सारा इलाज, दिल्ली में कोई भी बीमार होगा, उसको कितनी भी बड़ी बीमारी होगी, उसका कितना भी खर्चा आएगा, चाहे 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख रुपए भी खर्चा आएगा, वो सारा इलाज दिल्ली सरकार मुफ्त कराती है। गोवा में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? तो बीजेपी कांग्रेस तो करेगी नहीं, आम आदमी पार्टी को लाना पड़ेगा, है ना? दिल्ली में किया तो यहां भी करेंगे, दिल्ली में करके दिखाया। अभी थोड़े दिन पहले मैंने, अच्छा दिल्ली में हमने बिजली ठीक की। पहले बिजली खूब जाया करती थी, पावर कट लगते थे, खूब बिजली जाती थी। हमने 24 घंटे बिजली कर दी, ठीक किया सब कुछ, सारा सिस्टम ठीक किया और दिल्ली में बिजली फ्री कर दी। पहले दिल्ली में कई कई हजार रुपए के बिल आते थे, हमने सबके लिए बिजली फ्री कर दी। फ्री बिजली चाहिए? फ्री बिजली चाहिए कि नहीं चाहिए? हाथ खड़ा करके बताइए जरा, फ्री बिजली जिस जिसको चाहिए फ्री बिजली हाथ खड़ा करे। अभी ये भाई लेके गए, उसमें 525 रुपए का बिल। एक गरीब आदमी 525 रुपए कहाँ से देगा? 525 रुपए तो किसी के पास नहीं है। तो गोवा के अंदर हमारी सरकार बनेगी, हम बिजली फ्री देंगे, आप सब लोगों के लिए फ्री बिजली करेंगे। उसी तरह से मैंने अभी ऐलान किया था रोजगार के लिए। यहाँ पे आप बच्चों को रोजगार नहीं है ना, रोजगार बेरोजगार घूम रहे हैं, अपने बच्चे पढ़ाई लिखाई करके बेरोजगार घूम रहे हैं, उनके लिए रोजगार का इंतजाम करेंगे, लेकिन उसमें टाइम लगेगा। मैं अगर कह दूं कि कल हमारी सरकार बनेगी और परसों हम रोजगार दे देंगे, तो फिर आप कहेंगे झूठ बोल रहा है केजरीवाल। मैं झूठ नहीं बोलता। बीजेपी कांग्रेस वाले भी कहते हैं कि केजरीवाल झूठ नहीं बोलता, जो कहता है वो करता है। तो रोजगार देंगे, रोजगार देने में टाइम लगेगा, लेकिन जब तक रोजगार नहीं देते तब तक आपको बेरोजगारी भत्ता देंगे। हर महीने 3-3 हजार रुपए देंगे जब तक आपके बच्चे को हम रोजगार नहीं दिलाते। बराबर है, होना चाहिए, ये करेंगे। अब इस पे आते हैं, आपका लैंड राइट्स वाला वो दिखा दो, ये अभी वो दे के गए, मैं इसको पढ़ रहा था। ये अमित जी है, ये वकील है, बहुत बड़े, हमारी पार्टी में है, बहुत बड़े वकील है, इससे मैं चर्चा कर रहा था। इसमें लिखा हुआ है कि इस जमीन का मालिक गोवा सरकार है, और आगे लिखा हुआ है कि ये लोग जो है इन्होंने इस जमीन पे कब्जा किया हुआ है, एनक्रोच्ड बाय। अरे बाबा, ये लोग तो बेचारे पिछले 50 साल 60 साल से इस जमीन के ऊपर, उससे भी ज्यादा खेती कर रहे हैं, उन्होंने जमीन पे कैसे कब्जा किया हुआ? तो मेरा अपना मानना है कि सरकार चाहे तो इसको जमीन को आपके हवाले कर सकती है, इसमें कोई आपत्ति नहीं, इसमें कोई, मैं भी थोड़ा थोड़ा कानून पढ़ा हूं, और ये तो बहुत बड़े आपके वकील हैं, इन्होंने भी बताया। तो आज मैं आपको यहाँ पे वादा करके जा रहा हूं, सरकार बनने के 6 महीने के अंदर आपको आपकी जमीन का मालिकाना हक दिलवा, दिलवा सकते हैं, दिलवा सकते हैं। इसको पूरा स्टडी करेंगे, 6 महीने के अंदर आपको आपकी जमीन का, किसी ने बिल्कुल सच बोला कि जो एमएलए है उसको तो अपनी जमीन का हक मिल गया, गरीब आदमी को जमीन का हक क्यों नहीं मिल रहा? सही है कि नहीं है? तो 50 साल से उसको एमएलए बना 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 रखा है, अब तो उसको बोलो कि साहब बहुत हो गया, अब किसी नए आदमी को बनाना, अब तो बनता है दूसरे आदमी को बनाना ना। 50 साल कोई एमएलए रहेगा तो फिर वो सोचेगा कि मेरे को काम करने की क्या जरूरत है, लोग तो ऐसे ही वोट दे देते हैं। तो थोड़ा बदलना चाहिए, बदलेंगे तभी तो बात बनेगी, नहीं बदलेंगे तो काम करना ही बंद कर देगा। तो अब बदलने का टाइम आया है, इस बार अपने को बदलना चाहिए। दिल्ली के लोगों ने जैसे बीजेपी और हमने वहां इतना अच्छा काम किया, इतना अच्छा काम किया कि लोगों ने वहां पे 70, यहाँ पे 40 सीट है ना, 40 एमएलए है, वहां 70 एमएलए है, 70 में से 67 एमएलए आम आदमी पार्टी के, 67, 3 एमएलए बीजेपी के, 3 एमएलए बीजेपी के और 0 कांग्रेस के। इस बार आपको भी कुछ ऐसे करके दिखाऊंगा, जितने ये पुराने नेता है ना गोवा के, सबको 0 करके सबको घर भेज दीजिए और नए लोगों को लेके आइए, ईमानदार लोगों को लेके आइए। आम आदमी पार्टी ईमानदार पार्टी है, ईमानदार पार्टी आएगी तो आपके सारे काम होंगे, बिजली भी ठीक होगी, बिजली मुफ्त मिलेगी, स्कूल भी ठीक होंगे, हॉस्पिटल भी ठीक होंगे, हॉस्पिटल में दवाइयां भी मुफ्त मिलेगी। ये लोग सारा पैसा चोरी कर लेते हैं, पैसे की कमी नहीं है गवर्नमेंट के अंदर, पैसा बहुत है, सारा पैसा ये लोग चोरी कर लेते हैं। इस बार एक मौका, पिछले इतने सालों से आप एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, कभी एमजीपी, उनको वोट देते आए। एक मौका इस बार आम आदमी पार्टी को देके देखिए, अगर पसंद नहीं आए अगली बार बदल देना, एक बार तो देना बनता है ना, ट्राई कर सकते हैं एक बार। कौन सा सिंबल क्या है आम आदमी पार्टी का? झाड़ू, सबको पता है ना झाड़ू है। इस बार झाड़ू पे वोट डाल के देखिए, पसंद नहीं आए तो अगली बार बदल देना, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं एक बार वोट डालोगे झाड़ू को, उसके बाद भूल जाओगे सारी पार्टियों को, उसके दोबारा पार्टी को किसी को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you Arvind sir. Kejriwal जो बोलता है वो करके दिखाता है सर। आता हांव शुभम शिवोलकराचे कडेन